बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसो ख्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो जेजूच्या येण्याक आम्ही तयाराई करता असताना ही तयाराई आत्मिक तयाराई जाऊन दी मात्र नाही जेजूक आमच्या मध्ये आणि आमच्या कुटुंबात आणि आमच्या काळजान स्वीकार करूंक जाय असली ती तयाराई आम्ही करूंक सोम्याची कृपा आम्ही मागून काण घेवया आणि हे मिसाचे बलिदान आम्ही पावते परी पेटोवचे पसत आमची पातकां आतां आम्ही वळखुया आणि जेजूची ससाई मागोवन म्हणया हांव पातकी आणि तुमकां भाव बहिणो म्हजो गुणी हांव सांगता मनान चिंतन तोंडानुसार वायट अथवा बरें सांडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पसोस भगेवन सदां संवकार मरे सगळ्या देवदूतांनी भक्तां आनी तुमकां भाव बहिणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनती प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुलत करू आमची पातकां बुगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो आमेन. कळवळ्या बापा आमची कलती मागणी दयेन आयकून घे आणि कष्ट दुखोनी वळवळतल्यांक आदार दी तुझ्या पुताच्या येण्या वरवीं आमकां बुजवण मेळो आणि आदल्या खोट्यापणाक आमी परतून बेश्टोंक निर्मी नाका हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे समे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेत आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. झेफानिया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप अशें म्हणटा सर्वेस्पर विद्रोही कळंकीत आनी निश्ठूर शहराचे काटा उल्याक ताणें कान दिवंक ना दाखोवन दिल्ली सूख वळखून घेवंक ना सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूंक ना आपल्या देवाशी ते लागीं सरूंक ना तेन्ना सगळ्यांनी सर्वेस्पराचें नांव उलो मारचे खातीर आनी एका मनान ताची सेवा करचे खातीर हांव सगळ्या परजांचे वोंट नितळ करतालो. इथिओपियाच्या नया पलतडीत हांव म्हजे भक्त म्हाका दानां हाडटाले. तो दीस येतालो तेन्ना तुवें म्हजे परजेन म्हजे विरोध केल्ल्या वायट करण्यांची लज तुका आनीक बगूंक पडची ना.
कित्याक तुज्या मदल्या गर्विश्ट बडायखोरांक हांव काडून उडयतलो आनी तूं म्हज्या पवित्र पर्वतार गर्वान भरची नाय. कित्याक हांव तुजे मदें एक ल्हानवीक आनी खालती पर्जा दवरतलो आनी इस्रायेलांत उरल्यान ती सर्वेस्पराच्या नांवां थंय अस्र घेताली. वायट ती करची नान, फटी मारची नान, कपाटी जीप तांच्या तोंडांत आसची ना. कोणायची भिरांत नासता ती चरावाक वेताली आनी विशेव घेताली. देवाचे उतारे. देवाचे होडुपकार. कष्टांतल्यान उठल्यान उल्लू मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कष्टांतल्यान उठल्यान उल्लू मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाजतलो. ताची वाकून स्तुती कळन आसता म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. हे आयकून तबल्या धाकट्याक संतोषान. कष्टांत येयल्यान मोडल्यान उल्लो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोष भरीत जाता. ताची मुखां म्हळ्यार लजिनके दीस पावना. कष्टांत येयल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. कष्टांत येयल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट करता. संवसारांत ताचो उगडासच आळवून सोडता. नितीवंताचे बोबे सर्वेस्पर कांतिता आनी तांकां सर्वय कश्टां अनवरांतली निवारता. कष्टांत येयल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. खंती दुखीन भवांतल्यान सोमी लागींच आसा. भरवसो खणलेल्यान हात दिवन तो उखलता. आपल्या सेवकांचो जीव सर्वेस्पर राखता. ताच्या गोपांत आसरो संतलेल्यान तो केदीस शिक्षा लावन सोना. कष्टांत येयल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कष्टांत येयल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली.
सर्वेस्प तुमचे सोफे असो तुमच्या सोवे असो माते बापर म्हणजे सुख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजून प्रधान याजकाक आनी लोकांच्या मालगड्यांक म्हळें तुमकां हें कशें दिसता सांगा एका मनशाक 2 पूत आसले तो आपल्या पयल्या पुता सरशी येवन म्हणालो पुता तूं आज वचोन दाखामळ्यांत काम कर ना हांव वचना ताणें जाप दिली उपरांत ताणें आपलें मोन बदललें आनी तो गेलो मागीर बापय धाकट्या पुता सरशी येवन अशेंच म्हणा लागलो जायत बाबा बेता म्हणून ताणें जाप दिली पूण तो गेलो ना ह्या दोगां पुतां पैकी कोणें तर बापायची खुशी केली तांणी जाप दिली पयल्यान जेजू तांचे लागीं म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता सुंकागार आनी कलवतां तुमचे प्रास पयले सर्गींच्या राजांत रिकतले कित्याक तुमकां जिविताची सारकी वाट दाखोवन दिवंक म्हूण जुवांव आयलो पूण तुमी ताका सतमंदूंक ना सुंकागारांनी आनी कलवतरांनी ताका सतमंदलो हें तुमी पळयलें जाल्यारय मोन बदलून तुमी ताका सतमंतलो ना म्हणालो जेजू देवाचें उतर Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. क्रिस्मसांत कुर्साची सावळी आसागी क्रिस्मसांत कुर्साची सावळी आसागी फादर खरंच म्हाका आणखी कितलो वेळ आसा ह्या क्रिस्मसा वेळारत खरंच कित्याक म्हणून थोड्यांच्या मोतींत येवंक पुरो कित्याक म्हळ्यार क्रिस्मस म्हणल्या तक्षण आमच्या मोतींत उदेवची बगणां संतोषाची आनंदाची मोगाच्यानी आमकां सांगाता येवंक आसच्या एक अवकाशाची नवे वस्तूर कुस्वार कित्याक लुकाचो वांजेल 2 अध्याय 10वी वळ आमकां सांगता मनशा कुळाक सोडवण दिवच्या पासत देवान आपल्या पुताक पाठयल्लो संतोषाचो संभ्रमाचो वेळ वो वय जेजो मनशा रुपार परगट जालो हें सत आमी क्रिस्मसांत आचरण करता तर मनशाक पातकातावन सुटोवंक जेजू ह्या संवसारी आयलो मातेवचो वांजेल 1 अध्याय वळ 21 मात्र जुवांचो वांजेल 3 अध्याय 16वी वळ आमकां सांगता देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताचे एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक ताणें धाडलो म्हणटा आसतना जेजूच्या जल्मांत आमकां कुरीस दिसून येता गी हे सवाल आमी विचारल्या वेळार खंडीत जावनी जेजूक तेंपलांत भेटयता आसतना मोरयेक आयकूंक मेळिल्लीं 3 उतरां बाली तुजें काळीज पावसतलें वो पूत तुजो थोड्यांच्या उदरगतेक आनी थोड्याच्या पडण्यांक कारण जातलो लुकाचो वांजेल 2 अध्याय वळ 34 तर कुरीस म्हणटा आसतना निराकरणेचो संकेत दुखाचो संकेत अपहास्याचो संकेत लजेचो कश्टाचो संकेत तर क्रिस्मसांत गरज आसा की वय क्रिस्मसांती कुर्साची सावळी आमकां दिसून येता पयल्यान पयले मरियेचो गर्भस्तंभ मोरी अहंकार जावन जेजू क्रिस्ताक गर्भस्थ जाली असाध्यांत असाध्य जाल्लें काम संवसार पातयेवंक सकनातलें तें घडीत म्हणटा आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पवित्र आत्मोचेर देवोन आयलो आनी ती गर्भस्थ जाली
आज तुमकां कांय प्रॉब्लेम ना कित्याक तुमकां दोतोन हें शिकयलां आनी तुमच्या मलगड्यांनी तुमच्या कानांत त्या दळा घालन आज हाचे विशयेंत तुमकां सबार सवालां उदेनांत मोरी पवित्र आत्मे वरवीं गर्भेस्त जाली म्हणलें तुमी पाती येतात पूण मोरयेच्या काळार तुमचे बरेंत तांकांय व्हडलें तोंड आसलें तुमचे बरेंत हांवें सांगलें म्हूण सांगनाका आमकां काल्याक दुसऱ्यांचे विशयी हें उतर तांच्या तोंडान ती येतालें आतां चिंतया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तुमच्याच वाड्यांत एक अंकार गर्भेस्त जाल्ल्या वेळार ती तुमकां येवन तुमच्या जमतेंत सांगता वाड्याच्या जमतेक आयिल्ले सांगता तुमचे दोळे येदे आंबाडे जाल्ले पळोवन ती तुमकां विवरण दिता देवदूत दिश्टीक पडलो आतां दुसरे पटीन जेजू ख्रिस्त संवसाराक येता म्हजे मुखांतरत येता म्हूण सांगल्यार तुमी पाती येतात गी तुमी जमत मुगदोंक राखानांत कुशीन बसुल्ल्या लुसी बायेक लोव कुट्टून तुमी सांगतात वय वय देवदूत आयिल्लो पोर बाईकार गेल्या त्या 500 म्हयन्यांनी देवदूत बाईकार येता आनी वेता थंयत जमती मुगदवना मोगाळपत्र सोवेय सांगोवना देवदूताची खबर खंय तावन आयिल्लो खंय येता केदाळा येता कितल्या वरार येता म्हणलें वाड्याकारांक कळोन जालें तर तुमी इतले मुखारसून गेल्लींत देवदूताक पातयेनान जाल्यार त्या दाळाचे लोक देवदूताक पातयेलींगी म्हळ्यार पळया आतांच्या काळार म्हणी सोसून वर येता दू खंय गेला म्हळ्यार बॉम्बे मावळ्यागर गेला म्हण येत रजाने आतां ताका थंयत सोडला म्हण येत कांय घडीत जाल्यार त्या दळाना नजरेत ल्हान गांव आनी थंय कानून कतेंगी म्हळ्यार जुदेवा मदें एक अंकार गर्भेस्त जाल्यार पात्रावन जिवेशी मारचें कानून थंय आसलें म्हणटाना मोगाचेनो मोरयेचेर दुबाव साडयो लोक कितलो उलयलो गी तिच्या कारणाक कितलें पडलें गी आमकां कळीत ना बायबलांत आमकां सांगोवना तिणें आपले सुमेची साकर्न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणटा आसतनांत कुर्साक तिणें कांद मारलो कुर्साची सावळी जेजू गर्भेस्त जातनांत मोरयेक पळोवंक मेळ्ळी म्हणटा आसतना क्रिस्मसान ती कुरीस आसा मात्र न्हय जुजेई ताणेंय कुरीस वोवय जय पडलो ताका कितल्या जाणांनी आयडिया दिली कोण ना आयडिया दिवचे आमचे मदें उणें नांत पैगिनी तुका गाल्याक सायबा ताका सोंड सोड फाल्यां आपया पंचायतीक करया तिका पात्रावन जिवेशे मारया तूं काल्याक तुज्या माथ्यार घेवंक काण येताय म्हणून सबार जाणांनी ताचे काण पुंकले कोण ना आनी मात्र न्हय झुजेय चिंतूंक पडटा हांवें आतां पब्लीक केल्यार तिका पात्रावन जिवेशी मारतात गुटान तिका सोडचें म्हणून ताणें निर्धार केलो सो ही स्थिती ताणें उबयल्लो कुरीस तो कितलो बारादीक कुरीस जावंक पुरो म्हणलें आमी चिंतून पळयया ताच्या मदें गर्भेस्तीन सकडी लोक उलयतात पूण मोरयेन करी जाय जाल्लें काम त्या कुर्सा मोदें तिणें केलें मोरी एलिझाबेथची भेट करता आनी एक कुरीस वोवोन आसच्या आनी एक स्त्रीयक ती कुमोक करूंक थंय येता केदाळा जेजूक कोण घेता गी तो वोगे बसना पगार त्या जेजूचो संतोष हेरांक दिवंक प्रयत्न करता म्हणलें मोरी आमकां थंय शिकयता हें पयलें दुसरें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो गर्भेस्त जाल्या उपरांत देवाच्या पुताक तूं जल्म दितेली म्हणून देवदूतान तिका सांगल्यार तिका कांय सुखाचें जिणी मेळोवंक ना त्या ताईन वेळार बेतलेमाक वचोन तांचें नांव दाखल करी जाय म्हणून सांगून राय परमाण करता आतां बरल्ली गर्भेस्तीन आज पळयात
ल्हान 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 कारणां पासत ल्हान ल्हान कारणां पासत कुटुंबां बेसेन जातात. आमच्या दुवेक त्या आस्पत्रेंत बाळंतेर करूंक ना, त्या डाक्टराक व्हरूंक सांगल्लें, बाळंतेर पोसूंक तिका आपोवन हाडलें, बाळंतेरा उपरांत चेन घालूंक ना, बाळंतेरा उपरांत पाळणें दिवंक ना, बाळंतेरा उपरांत पेंटाक मूंज बांदूंक ना. पळया कितलीं कितलीं कारणां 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 कारणां. थंय कांय ना. धाकटेर आल्लोगी ना. बरल्ली गुरुवार 70-80 किलोमीटर वचोचें जाल्लें. आज 1 म्हयनो जाल्या उपरांत 4 मेटां काडूंक 8 जण हालोवंक ना. बेड रेस्ट. बरल्ली गुरुवार 72-82 किलोमीटर कशीं चलोवन गेली गोत्तुना. आतां देवाच्या पुताक जल्म दी जय जाल्यार एटलिस्ट एक ल्हान घर म्हणी देवान दी जय आसलें. थंय ना. आसऱ्यांत तांकां जागो मेळोंक ना. लांब पैण. भद्रती ना. केर काण घेतली कोणी नांत. तर एक सवाल उदेता, ह्या कश्टांच्या काळार त्या दोगांनी कितलें तांकां बगूंक मेळ्ळें ही गोत्तू ना. एका कुशीन येणो येते आसात, जागो ना. झुजे हर एका घरा बडयते आसा, कोणी ओपन करनात. पळयतात बागील दमतात. काल करचें म्हूण कळीत ना. बरादीक कुरीस. कित्या खातीर हांवें देवाक जाप दिली गाय म्हणून चिंतूंक की पुरो मरयेन. तर जागो कित्याक मेळोंक ना. कित्याक म्हळ्यार समाजाची स्थिती तशी आसली. जुदेवा मध्ये एक गर्भेस्त बाळान जायत जाल्यार 40 दीस कोणेय त्या घरा भितर रिकचे बरी ना. वसो बाळंटी वसो. आतां आमच्या मदें आसलें न्ही, कोण म्हणी तुमी मरणाच्या घरा गेल्यार निट्ट घरा भितर रिकताले आतां. पयलें परत आतां काय क्यार ना. पयलें परत गेटी गडतावन बॉम्ब मारून येताले. येना कात्रे आपड ना कात्रे म्हूण. काले ओवण काणून येताली म्हाका गोत्तू ना. आपड ना कात्रे हांव मरणाच्या घरा वचोन आयले म्हूण सगळे मोड्यांत ओवण काणून इंत आयिल्ले बरी करताले. नाणयेक वचोन नांव आयल्या उपरांत पुरो जालें समा जालें. तो मेल्लो मनीस नाणयेच्या पायपांतल्यान वचोन माडा मुळाक सेरवल्ले ताचे पुरो गेले. ಒಟ್ಟುಕು ಓಸೋ हांगाय तेंच जाल्लें बरली गर्भेस्तीन आज फाल्यां भुरग्याक जल्म दीत जाल्यार घरा आसलीं पुरा बस्ट जालीं 3.5 रावोजे पवित्रपण सांबाळून घेवंक नाका आमकां काल्याक वो बरो मुखार वस मुखार वस मुखार वस लास्टाक एकल्यान गोठो दिलो त्या गोठो दिल्ल्याचें नांव वांजेलांत बरोवन घाले जाल तो कोणाचो गोठो म्हणून आमकां कळीत ना पण ताणें उदार म्हण करन तो गोठो म्हणून जेजूक दिलो पळया एका स्त्रियेन भुरग्याक जल्म दिवचो जागो गोठो गी म्हळ्यार पातकाच्या कोंडांत जेजू जल्मलो म्हणलो अर्थ गर्दनाचो गोठो आमकां दिता कित्याक आज आमी करचो लाखांच्या गोठ्यांनी निधी येता तशें एक काडी कोयर कांय नासतना कितल्या बऱ्या रितीन आमी करता आमचे घरी तशें आसना थोडे गर्दनाचे गोठे पळयल्यार थंय बेड्ड घालून निधी हा म्हूण बगता पूण त्या दीस 2025 वर्सां आदीं आसलो गर्दनाचो गोठो आज आमी करचे गर्दनाच्या गोठ्याक आज करचे गर्दनाच्या गोठो पळयल्यार 25 गर्भस्थ स्त्रियो हांव आंगात बाळान जाता म्हणटात आस्पत्र म्हाका नाकात नाका म्हणटात तसो आसता तातूंत एक कोयर जावं दी धूळ जावं दी खंय आसना कितले क्लीन जावन पूण त्या गोठ्यांत काले आहलें शेणां आहलें गाण आहली
बोकऱ्याची बिट्टी आल्ली कोणना आनी काले आल्ले देवूच जाणा ती जेजुगडे ती सारची थंय तो जल्मलो पळया आनी एक कुरीस सारकी भद्रती नासतना आनी एक कुरीस मोरयेनी ववयलो जुजेनी ववयलो जेजूनी ववयलो तिसरो कुरीस मोगाच्या भावांनी भयणीनो भुरग्याक जिवेशी मारूंक हेरोद पळयता आता जल्म कसोय दिलो तेग राई नेकेत्र पळोवन येता आसतना ते नेकेत्र रावळे रांतच्या वयर रावले सादारण जावन मनशांनी चिंचे प्रमाणे राय खंय जल्मता राय जल्मता रावळे रांत त्या देखून हे तेग राय भितर रिकतात आनी हेरोदी कडेन विचारतात जुदेवांचो राय खंय जल्मला आतां हेरोदाक फुल्ल बेंदी संवसार जाता आतां म्हाका प्रतिस्पर्धी जावन आनी एकलो राय जल्मलो न्हयंगी त्या देखून ह्या तेगांक तो धाडटा तुमी सोदना करा हांवूय येता त्या भुरग्याक आराधन करूंक न्ही ते भुरगे मेळ्ळे क्षणां ताका जिवेशी मारूंक ताच्या पटापट चवथो कुरीस मोगाच्यान इजिप्टाक पयण 480 किलोमीटर नाजरेता तावन जेरुसलेमा तावन इजिप्टाक आतां जाल्यार तुमी इस्रायलाचे पैण भगवंत जाग्यांच्या पैणाक कोणी तुमी गेलात जाल्यार तुमकां इजिप्टाक येताना इस्रायलांतावन इजिप्टाक येताना बस्सार व्हरतात 150-170 किलोमीटर फास्ट येता बस 4 वरां खाण घेता तितलें स्पीड वचोन बस पण मोरी आनी आसतना 180 किलोमीटर फास्टेचें बस आसलें ना तें पयण चिंतनांत जुम्म जाता कित्याक म्हळ्यार तें पयण उदक आसल्या जाग्यार न्हय ते सगळे 480 किलोमीटर तुमी पळयल्यार खंय तुमकां उदकाची झरी मेळना खंय न्हय मेळना खंय एक खाणा ववरी तुमकां पळोवंक मेळना हांगा एक जड मेळ्ळ्यार आनी एक गडे एक रूख ल्हान एक रूख पळोवंक मेळटा नातल्यार पुरा खालीत आतांत अशें आसा जाल्यार 2025 वर्सां आदीं त्या जाग्याची परिस्थिती कशी आसली काय तांतल्यान ही दोगांय त्या नेण्ट्या भुरग्याक काण घेवन ती चलोवन गेलीं कसले पुरा कश्ट तांकां सोसूंक मेळ्ळे आमकां कळीत नात पांचवें वो भुरगो जल्मलो म्हणून 2 वर्सां भरल्ल्या नेण्ट्या भुरग्यांनी प्राण सोडी जाई पडले मातेवचो वांजेल 1 अध्याय 17वी वळ कित्याक हेरोद राय जेजू जल्मोवच्या आदींत अधिकारांत आसलो जेजू जल्मोवच्या 43 वर्सां आदीं ताणें अधिकार घेतलो जेजू जल्मोवन 4 वर्सां पर्यंत तो अधिकारांत आसलो भारी नांव आसलें हेरोद रायाक ताणें जुदेवांक तेंपल बांदल्लें व्हडलें सैती तेंपल बांदल्लें मात्र न्हय तो तितलो बरो आसलो की तितलोच तो क्रूर जावन आसलो कोणाय की सोसून काण घेवन सो मनीस न्हय त्या देखून ताच्या दोगां भुरग्यांक की दुबावानूच ताणें दिवयशें मारलें ताणें बसल्या चेहऱ्याचेर भुरग्यांनी दिश्ट घाल्या म्हणून आनी भुरग्यांनी दिश्ट घालचे बरी ताच्या आवयनी ताका शिकोवन दिला म्हणून ताच्या बायलेकच दिशी मारलें आनी बायलेच्या आवयकी जीश मारलें त्या देखून कोणाकी सोसून काण घेवन त्या देखून भुरग्यांक ताणें जिवेशी मारलें व्हडलें न्हय ताच्याच कुटुंबाच्याक ताणें सोडूंक नासलें त्या देखून हेरोद तितलो क्रूर जावन आसलो आनी जेजून ववयल्लो कुरीस त्या नेण्ट्या भुरग्यांनी ववय जाय पडलो त्या देखून आज आमी क्रिसमस व्हडा संतोशान आचरण करता जाल्यार पयल्या क्रिसमसांत दुबाव आसलो आनी संतोशी आसलो विश्वासी आसलो आनी थंय अविश्वासपणी आसलें संतोश मात्र न्हय बेश्टावणी थंय आमकां पळोवंक मेळटा मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो म्हणटा आसतना कश्टांनी कुरीस वोवन काण घेवनूच जेजू ह्या संवसारी आमकां सुटका दिवंक आयलो म्हणटा आसतना ताचें
फेस्त ताच्या जल्माचो दीस आचरण करता आसतना आमी हेरांच्या खुर्साक एक हात लावंक हेरांचो खुरीस आमी एक इल्लेसो वोवंक आमकां क्रिसमस उलो दिता. त्या देखून क्रिसमस वांडचें फेस्त क्रिसमस संतोष आमी अदल बदल करचें फेस्त जावन आसा. आमच्या काळजान जाल्लो संतोष हेरांच्या काळजान ती आमी पळोवंक हें फेस्त आम्हा सोमेस्तांक कुमोक करून दी म्हणून आमी मागया. आमेन. एक कुटुंब जावन आमी ह्या पुणतळाक आयल्या. ह्या पुणतळाक येतना आमच्योच गरजो आमी हाडल्यात तर आमी ती सगळे एकठांय करया आनी जेजूच्या पांयां तळा त्यो आतां आमी मागया आनी तो सोडवंदार आमी मागिल्लें आमकां खंडिती दिवन आमकां आशिर्वादीत करतलो. सर्गींच्या बापा पवी सबन चलन वचच्या आनी पवी सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापसैबाक गवळी बापांक येजाकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सत्तानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां पेरंट लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाण्यांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगड्यानेशे बगात तुज्या पुता जेजूच्या सुवातेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बोड दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी ते सवां तांचे खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कर सुस्कर हाडून ह्या पुण्यक्षेत्राक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बोर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुण्यक्षेत्राच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदर मनांचेर दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 आनी तांकां फांटी दी. फुडें जावचे आसचे सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हात आमचे जोडयां दोळे आमचे दांपिया ह्या पुणशेताक आमी येता आसतना आमी हाडली आमची कल्ती प्रार्थना आमचे वैयक्तीक जिणयेची मागणी आमचे कुटुंबाचे इरादे आतां मौनपणी आमी समर्पण करया. सर पदवेदारा सत्साच्या देवा थोडी कल्ती प्रार्थना तुज्या पांयां तळा वाडटान आमी दवरल्यान तुजी खुशी वयतरसल्यार ती स्विकार कर. आमकां ताचे मुखांतर तुजे आशिर्वाद मेळो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन.
भाऊ बहिणीनं मोचे आणि तुमचे बलिदान सरपत्रा देव बापाक मानतात असले जाव म्हण मागात. दयाळा बापा खालत्या खाळसानी मागणी आणि देणी आम्ही तुका भेटयता आणि आमच्या पोसण्या कांय पावोन चल्यारी हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमकां स्वर्गर्जांनी काकुळतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यावर पे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बाबा सर पदवीधर आणि शासनाच्या देवा सोर काळी आणि सोर ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापोन घेवन पयले पटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुरविल्लें योजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं तेर दवरून आतां आमी आशेतावन तें तुवें बसयलेलें देणें तूं वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां बगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूत आनी सर्गींच्या सोळ दरबारांत सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा करस तू पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची. तेसपरी जवान जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सोमेस्त मनशां पसोत तें वावरतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta sogut părgăciuia.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास काडटा आनी हो जिवेताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकीय वर्गा बराबर तिका प्रितेमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळपणान फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव पारमरिये देवाचे माय संगाती, भगवंत झुजे तुजो पती, भगवंत धर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu वरवीं, Tias Jesu संगता, Tias Jesu पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां जशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या भागान आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येण्या परवशनांत केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांतल्यान सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पद्मी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदुतांमुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दिने खोटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोफे असो. तुमच्या सोव्या आसूं. भाव भयणीनो, एकामेकाक शांती दिवया. शेळी संसाराचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां
आमच्या काळजात. ये वेगी ये आमच्या बिडारात, राव सदांच आमच्या काळजात. जीविताचे खांड, आज्ञाचे पोषण, आत्मोहंस भरताय जैवी जीवा. तुझे खाण सदा दी आमकां, दैवी जीवन भरा आमकां. तुझे खाण सदा दी आमकां, दैवी जीवन भरा आमकां. जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या, स्वागत करू तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडारात, राव सदांच आमच्या काळजात. ये वेगी ये आमच्या बिडारात, राव सदांच आमच्या काळजात. सासने दैवी सत्त, संसारात भायलो लोक, मोक्षा गुणात जिविलो लोक. तुझे खाण सदा दी आमकां, दैवी जीवन भरा आमकां. तुझे खाण सदा दी आमकां, दैवी जीवन भरा आमकां. तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या, स्वागत करू तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडारात, राव सदांच आमच्या काळजात. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोशणाक तुवें दिल्या त्या जेवणान आमी दोदोशीत जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या या गुटांत वाड्डो घेवन संवसारी वस्तूच्या जाणवयेक मोल करूं आनी सर्गींच्या देण्याक लाभ दोंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसो. तुमच्या सोवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशतक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर्व भक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत हांव मागतां. सुमार 350 तावन 400 वर्सांची दीर्घ लांब चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेक ह्या पुंतळाक सांत आंतोनीची ससाय मागून आयिल्ल्या भक्तिकांक सांत आंतोनीन व्हड आदार दिल्लो आसा आनी देवाचें व्हड कृत्यां तांच्या जिवितांत ताणें जायशें केल्लें आसात. ह्याच विश्वासान वर्सभर धरून हांगासर आयिल्ल्या तुमकांय सांत आंतोनीची ही ससाय व्हड मापान फावो जावं दी आनी तुमकां देवातावन व्हड आदार लाबोवन दी म्हणून हांव मागतां. आनी सांगाता म्हज्या दिसपडट्या मागण्यान तुमचे पसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी हांव तुमकां ह्या वखदां बसयतां. ह्या पुंतळार तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचें नोवेनां आसात. नोवेना दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन, उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. हप्त्या मदें ह्या मंगळाराच्या दिसा कोणाक ह्या पुंतळाक भेट दिवंक कश्ट जातात तांणी आयताराच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन सांत आंतोनीची मजत मागून तुमची मागणी देवाक भेटोवंक अवकाश आसा. ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा हप्त्या मदें गरज आसलेल्यानी सुरवेरस कळोवन येवच्याक विनंती. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार
जोगती मांडावळ आमी घालतल्या ह्या पुणशेतांत धर्मीक वस्तूंचे स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंप कोंतां बेंतिण्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हान इमाज्यो जेजूची सुवार्ता बूक बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवेत सांगाता कॅथोलीक पंचांग बायबल डायरी नव्या वर्साचे आनी सांगाता क्रिसमस बेगिन्स आसा येवच्या हप्त्यांतच म्हळ्यार बरी आमी क्रिसमस संभ्रमता क्रिसमसाक क्रिसमस ट्रीक गरज आशिल्ले डेकोरेशन आनी सांगाता लायटिंग्स आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार स्टॉलाक भेट दियात मिसां दिवंक कोणायकी आसात जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500 हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावोंक अवकाश आसा रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत ह्या पुणशेतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना आमी हातीक घेवंक आसात ह्या पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें योजन हें योजन हंत हंताक मुखार वचूनच आसा हें योजन संपवन निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेता ह्या वरवीं पापा लिओन सांगलेल्या प्रमाणे आमी दुबळ्यांक केवल न्हय उतरान बदलाक कार्यान तांच्या कुमकेक आमी वेता आनी तांचे थंय आमचो हुस्को आनी मोग आमी दाखयता हे दिशेन कोणायके तुमकां कुमो करूंक आसा जाल्यार तुमचें दान ल्हान या व्हड दफ्तरांत आमी घेता ह्या योजनांचो विवर वांटपाची मनावी पत्रांय स्टॉलांत मेळटात ती घेयात हेरांक दियात आनी ह्या योजना खातीर हेरांत दान एकठांय करून आमकां दिवंक तुमकां साध्य जाता जाल्यार ते दिशेन तुमचो आदार तुमी दिवयेत येवच्या वर्सा रेलिकेचें फेस्त फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर मंगळाराच्या दिसा सांत आंतोनीच्याच दिसा आमी करता ह्या फेस्ताक तुमकां आतांच हांव आपोवणें दितां आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या हर एकल्याचो उपकार बावडटा संगीत दिलां लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळी किर्तनां गावंक मोग करता रिना मेंडोन्सा आनी सांगाता गायन गावंक सांगात दितात रोजी आनी फिलोमिना हांचो उपकार बावडटा तांकां देव बरें करूं आयच्या दिसाचें आराधन आनी तशेंच मिसाचें बलिदान आमकां हांगासर आसा करूंक आनी भेटोवंक आमकां आदार दिला मानादीक बाप रोमन पिंटो काबळे सान फ्रांसीस सावेराच्या फिरगजेचो फिरगज याजात हांगासर तवळ येवन ही आत्मीक सेवा ते दिवन आसात ह्या वखदाक भोव अपुरबायेन आराधन चलून व्हरून आमची काळजां मनां देवाक उबारूंक कुमो केल्ल्या तांचो आनी अपुरबायेची शिकोवन दिवन आमची काळजां मनां देवाच्या उतरांच्या उजवाडान प्रकाश भरीत केल्ल्या तांचो उपकार बावडटा फादर तुमकां देव बरें करूं तुमच्या देवाचें उतर परगट करच्या मिसावान देव तुमकां आदार दिवं दी आनी तुमच्या ह्या मिसावा मुखांतर जायतीं मनां काळजां बदलून दी आनी देवा सरशीं परतून दी म्हणून हांव मागतां येवच्या मंगळारा दिसा हांगासर ल्हानशें एक विशेश आसा त्या देखून तुमकां सुमेस्तांक ह्या येवच्या मंगळाराच्या ह्या नोवेनांच्या मिसाक आनी बलिदानाक हांव आपयतां तें विशेश कितें म्हूण सांगना उपरांत तुमकां येवच्या मंगळारच तुमकां कळटलें देव बरें करूं नोवेनाचें गीत आमी गावया नोवेनाची सुरवात आमी करया Forma
नंबर 16 नव्यानांचे मागणे संगता भक्तीपणी आणि विश्वासपणे म्हणया ये वर्त्या संत अंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देवसार आणि सर तरांचे वासाची पिडा पयसर तामन उगडास कर तुझ्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ तरये तण जातात बंदेवानांचे संकले तुटून पडतात तोंडे उठून चलतात कुरडे पळयतात केप्पे आयकतात मने उलयतात भायर पडले वस्तू मेळटात ल्हानवड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय सर पात्यांनी तुजेर दवन तुजी कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या संत अंतोनीक मागणे ये केरेकट्ट्याच्या असऱ्या घरा पदवाच्या संत अंतोनी तुझ्या असऱ्या मारिफात तुझे मजत मागून या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांत पावताय तांचे मागणे आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाते खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजांक पाव म्हण तुजे लागीं कलतेपणी मागता. आमच्यो गरजो आमचे ते सवा आमचे इरादे संत अंतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया ताणें देवा लागीं मागून जेजू लागीं विनंती कर आमकां गरजाचो आदार दिवच्याक आमच्या कश्टांतान आमच्या समस्यांतान ताणें आमकां भायर काडच्याक आमचें उणेंपण ताणें बर्तेकन दिवच्याक. दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक बरी सैरीक मेळून बेगीनच काजार जावंक बरें एक PG मेळोवंक भुरग्यांनी परिक्षेंत बरें करून शिकून बरें अंक जोडूंक परगांवांत बरें काम फावो जावंक स्मोकीक एडिक्शनांतावन भायर येवंक पाट दूख आनी पांय दूख गूण जावंक काजार जावंक मन करूंक घरचो जागो बऱ्या रितीन वांटे जावंक अनैतीक संबंदांतावन भायर येवंक वायट संगतींतावन भायर येवंक कुटुंबांतल्या सौर सन्यांक बरी भलायकी मेळोवंक कुटुंबांत शांत समाधान आनी एकवट आसूंक जागो आनी घर बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक घर बांदूंक गेल्ली अर्जी सरकारांतावन पास जावंक शेळ एलर्जी कोंकली गूण जावंक रीण फारीक जावंक ऑनलायनार गेल्ले पयशे पाटी मेळोवंक सायबर फ्रॉडांतावन जायते पयशे होगडायलेले आसात ते पाटी फावो जावंक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक विजा मेळोवंक USA इस्रायल ऑस्ट्रेलिया आनी ऑस्ट्रेलिया गांवांक राखून आसले विजा बेगीनच येवंक घरांनी जाग्याक वचोंक वाट मेळोवंक परगवांत आसलेल्यांक रक्षण मेळोवंक 3 लाख पाटी येवंक स्वंत बिझनेस करूंक आदार मेळोवंक भुरग्यान सारकें करून सुडाळ करून उलोवंक स्ट्रोक गूण जावन चलोवंक जावंक कॅन्सराची पिडा गूण जावंक किडनीचे समस्ये गूण जावंक बऱ्या भलायकेंत आसूंक मोतीची पिडा गूण जावंक ह्या सर्व गरजांक आमच्यो गरजो आमी मेळोवया भक्तेपणी आमी मागया. ह्या मागण्या सोबें सांत आंतोनीचे विनवणें देवातान मेळिल्ल्या उपकारांचोय आमी उगडास काडया अर्गां दिवया. भुरग्यान सुडाळ उलोवंक साध्य केल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिता. दोगां जाणांक ताणें आशिल्लें बरें काम फावो जालां त्या खातीर अर्गां दिता. एकल्याक जायते तेंप काम नासलें सांत आंतोनीचे मजतीन एक बरें काम जायत्या तेंपा उपरांत फावो जाल्लें आसा. एकल्याचो रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्लो आसा ह्या पासत तीं अर्गां दितात. भुरग्याचे देणे फावो जाल्लें आसा. सांगाता कोर्ट केसींत
जायतें बरेंपण मेळिल्लें आसा. ह्या उपकारां खातीर आनी वैयक्तीक जावन आमकां फावो जाल्ल्या उपकारां खातीर आमी अर्गां दिता आसतना सांत आंतोनीचे विनवणेन देव आनीकय चड उपकार आमकां फावो करून दी, आमकां मेळून दी म्हळ्यार आशेन हें प्रार्थना आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्यो चड गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळटदार देव ती मागणी स्विकारसूं दी. सरकस्तांतल्या विघ्नांतल्यान वारांतले पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनिया मोपसत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा, तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी, तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हो लाभ दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. पिडेस्तां खातीर मागणें. सोम्याचे नबी आमचो आधार. ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे. आनी म्हजी भोग तुजे मुखार पावून दी. सर्वेस्पो तुमचे सोफे आसूं. तुमच्या सोबे आस. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा, तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडीन वतून कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट आनी सोर बांदपात असले ताका सोडय. मोतीची आनी कुडीची सोर पिडा, सोर दुखितावन पयस कर आनी तुज्या अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्या तांकां तुज्या भक्त पद्माच्या भगवंत आंतोनीच्या प्रत्येक माजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पूण शेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडिल्ली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताची शिकवणी आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारची खरी भक्तिबंतान जावन जियोवचें आनी तांकां महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो रावो तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो. आमेन. आमी सेवकेच्या जेवणाचेर आतां देवाचो आदार आमी मागून खाण घेवया. सर पदवेदारा सस्नाच्या देव, तुवें उदारपणान हें जेवण आमकां आज फावो केलाय. हें जेवण तयार केल्ल्यांक आनी हें जेवण दान दिल्ल्यांचो आमी उडास काडटा. तांणी केल्ल्या त्यागाचो सॅक्रिफिसाचो संकेत जावन हें जेवण आमी घेता आसतना सोम्या सोदानीक तूं आशिर्वादीत कर. तांचे कुटुंब तूं अभिशेकान भर आनी हें जेवण आमी जेवता आसतना सोम्या तुजो मोग आमी हेरांतय पासारूंक आमकांय एक अवकाश दी. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो हें जेवण आशिर्वादीत करून दी. आमेन. Japa
देवाक आमच्या दुस्मानांतली बापाच्या आनी पुताच्या आनी